देशाचो गृहमंत्री गोंय राज्यांत येता आनी म्हाका दिसता गोंयकारांक प्रत्येक गोंयकाराक खूबशे प्रश्न जे ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकारान जी आश्वासनां दिल्ली, जी आज गोंयची परिस्थिती जी आसा ती विस्तारान आमचे गोंय आमचे विरोधी पक्ष फुडारी आमचो खासदार आनी आमचे आमदार हे तुमच्या मुखार दवरतले। हांव एकूच गोंयकारांक मुद्दम हांव आतां येदो आमी जेन्ना डिस्कस करताले तेन्ना एक म्हाका मेसेज कोणे तरी फॉरवर्ड केली आनी ती खास करून म्हाका दिसता मॅक्झिमम बीजेपीचे जे वर्कर आसा आनी खास करून सेल्फ हेल्प ग्रुप हांकां ही मेसेज पावल्या आसतली। सब्जेक्ट लॉन्चिंग सेरेमनी ऑफ म्हजे घर स्कीम पार्टिसिपेशन ट्रांसपोर्ट एंड रिफ्रेशमेंट। The Maje Ghar scheme launching ceremony and cooperative beneficiaries will be held as per the following schedule: 4 October 3 श्यामा प्रसाद स्टेडियम आणि ताणी ते सगळे बरयला डिटेल प्रोग्राम is discussed in the VC held today at 4 PM by DRDA GSLRM. The following arrangements are to be noted. Each self-help group must ensure at least 5 member participation. Participation may be arranged by VO wise. आता VO किते माशे म्हाका दिसता आयदर मुख्यमंत्र्यान ना जाल्यार दामू नायकान सांगचे ही कोड लँग्वेज कितें ती arranged by VO wise or by clubbing 2-3 villages as convenient. Each bus should carry minimum of 40 participants. Second, transport schedule. Buses will depart from each village by 1 PM to 1:30 PM. Return is scheduled by 7 PM. Third, refreshments will be arranged through self-help group members at the CLF level. आता बाबा हे सांगचे CLF level कितें कित्याक बाकीच्या गोंयच्या जनतेक कळपा जाय कितें चल्ला तें। Refreshment will be served during the journey. Packed refreshment will be provided in buses while returning. आता हे हांव कित्याक वाचून दाखयता कित्याक ह्या मेसेजीन आता सगळ्यात महत्वाचे सेंटेन्स हे प्रत्येक गोंयकारान आयकचे। सरप्राइज गिफ्ट्स विल बी डिस्ट्रीब्युटेड टू ऑल सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणजे SSG मेंबर्स। आता दामू नायकाक आणि गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक हांव आता विचारपाक सोदता की तुमच्या प्रधानमंत्र्यान पळय ते 15 लाख रुपये दिता म्हणून सांगितले ते हे सरप्राइज गिफ्ट तुम्ही फाल्यां सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांक दिवपाचे आसा। आणि म्हाका दिसता प्रत्येक सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर जो फाल्यां वतलो ताणे 15 लाख रुपये ते मागचे पडटले। हे बीजेपी अशा तरेन लोकांक फोटोन लोकांक दिशाभूल करता, गोंयकारांक म्हाका दिसता डायवर्ट करपाचो प्रयत्न करता। तातूंत डिटेलान आमचे आमदार उलयतले। दुसरे म्हाका दिसता आमचो विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान 2023 एक स्टार एलक्यू क्वेश्चन घातिल्लो की गोंयान जे रस्ते आसा त्या रस्त्याच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक कितले लोकांक ब्लॅकलिस्ट केले, कितले डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडान ते रस्ते रिपेअर केले। आता हो खास म्हजो प्रश्न हाका अमित शाहक आसा कित्याक त्या प्रश्नाची जाप ह्या सरकारान दिल्ली आणि तातूंत एनेक्शर 2 जो प्रश्न एल्टन डिकोस्टा युरी आलेमावचो आशिल्लो ताका ह्या सरकारान जाप दिल्या 4 रस्ते अंडर डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड तांणी गोंयांत रिपेअर केले 2023। आता फाल्यां अमित शाह येता हे हांव कित्याक वाचून दाखयता पळय। फर्स्ट, अर्जंट रिसर्फेसिंग ऑफ रोड स्ट्रेचेस फ्रॉम दिवजा सर्कल टू सेक्रेटरीएट Porvorim via KTC bus stand for visit of Honorable Home Minister of India. Second, contractor is CA Ibrahim. Second, urgent resurfacing of road stretches from DB Road to Marriott Hotel and other internal roads for visit of Honorable Union Home Minister of India. Contractor Messrs Bismillah Construction. Tisro, urgent resurfacing of road stretches from Diuza Circle to Miramar Circle for visit of Honorable Union Minister of India.
कॉन्ट्रॅक्टर अस्मास कन्स्ट्रक्शन प्रायव्हेट लिमिटेड. चौथो, अर्जंट रिसर्फेसिंग ऑफ रोड स्ट्रेचेस फ्रॉम तालिगांव कम्युनिटी सेंटर टू सी शोर रोड वाया ओल्ड सिंडिकेट बँक करंजले फॉर विजिट ऑफ ऑनरेबल होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. कॉन्ट्रॅक्टर अल्फाटेक हे उत्तर या सरकारान दिला. आता पीडब्ल्यूडी मंत्र्याक जो देवाकडे उलयता ताणे मातशे फाल्यां होम मिनिस्टराकडे उलोवचे आणि अमित शाह म्हाका दिसता हे जे उत्तर तुझ्या सरकारान जे दिला फाल्यां तांकां डायरेक्शन दी की गोंयभर जितले रस्ते जे आसात ते आता अमित शाहच्या डिफेक्ट लायबिलिटीच्या पिरियडात सगळे रिसर्फेसिंग करून ताचेर हॉटमिक्सिंग करचे ही आमची मागणी आसा. फुडल्या सुवातेर हांव मागता आमचे विरोधी पक्ष फुडारी हे तुमकां डिटेलान ही विल स्पीक. देन आमचो खासदार उलयतले आनी मागीर आमदार जे मेन फाल्यां जे इनॉग्रेशनाक जे येतात माझी घर ताचेर विस्तारान तुमकां तुमच्या मुखार दवरतले. ऑफ आवर कंट्री अमित शाहजी आनीक जेन्ना तो होम मिनिस्टर आसा टुडे द वे लॉ अँड ऑर्डर हॅज कोलॅप्स्ड. लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा ती गोंयांत नाच and it comes also under the prerogative of the home minister of the country. आज जरी तो चेल्यार आनीक अमित शाह आमी सांगपाक सोदता की गोंयांत एक पॅरालिसीस जालेली आसा. क्रायम्स जे वाडलेले आसा, रेप्स जे वाडलेले आसा, मर्डर ज्या पद्दतीन वाडटा, बायलांचेर जो अत्याचार जाता, भुरग्यांचेर जो अत्याचार जाता, सिनियर सिटीजन्सांचेर जो अत्याचार जाता, टुरिस्टांचेर जो अत्याचार जाता, it is a failure of law and order in the state of Goa. हे जावपाचे कारण कित्याक लोकांक जे कॉन्फिडन्स पुलिसाचेर आसपाक जाय दे हॅव लॉस्ट द कॉन्फिडन्स आनी हे गोंयांत घडटा बेसिकली बिकॉज ऑफ द नेक्सस बिटवीन द पुलीस, बिटवीन द क्रिमिनल्स आणि द पॉलिटिशियन्स. I would like to make a very bold statement कि like a beehive, आज BJP has become a gunda hive, where gundas and local BJP politicians are housing and are housed together. Basically, सगळे एकमेकांक cling जाले, they cling to each other. Minister आणि politician आज गुंडाक राखता. आज गोंयांत चल्ल्या ती गुंडाराज आणि गुंडा पडे हाय हे जे पॉलिटिशियनाचे नेफेरियस जे पण ऍक्टिव्हिटीज आहे खास करून ते गेले क्रोनी मित्र पडे हाय तांकां प्रोटेक्ट करपाक या गोंयांत गुंडागिरी चल्लेली आसा. वेदर टुमॉरो द स्टेट गव्हर्नमेंट will name the mastermind who was responsible to attack Rama Kankonkar, this government needs to answer to the home minister and the home minister needs to answer to the state. ज्या पद्धतीन म्हाका दिसता उघड झालेले आसा व्हेरी व्हेरी क्लियर की जे गुंडा जे पडे हाय दे डिसाइड whether you have to be in jail or whether you have to be outside. आयच्या दिसा मंगुळी जे अटॅक जालो voluntarily जे पण अटॅक झाले हिस्ट्री शीटर voluntarily सरेंडर झाले. Police today have turned into spectators. Gundas choose when, where to surrender. आणि police मागीर तांकां परेड करता as if this is their catch, the prized catch. त्याच्याहून काय जायना, they all have to surrender. या पद्धतीन म्हाका दिसता लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आमच्या राज्यांत फेल झालेली आसा. मादयचेर विस्तारांत म्हाका दिसता कॅप्टन उलयतलो पूण साधारण द होम मिनिस्टर had made a statement in a rally in Belgaum about how Madhai was compromised. म्हाका दिसता we need answers. Madhai is our lifeline. And the most critical assurance we need is on this particular statement की हो DPR withdraw जातलो काय कितें, केंद्र सरकार हो DPR withdraw करतलो काय कितें, a clear assurance आमकां we require from the home minister. केल्यो ज्या पद्धतीन टुडे दोनूय कास्तार आहा गोंयांत आनी कर्नाटकात चड कास्तार आहा. बिकॉज ऑफ दॅट यू आर नॉट इज मादय सोल्ड इज अ big question. आणि निमणे म्हाका दिसता दोतोर कालूस आल्वारीस will speak of the Majegar scheme, but according to me this is legalizing what is illegally packed as Majegar scheme. We are not against the legalizing, but it will not stand in the court of law in detail. Carlos Alvarez will speak about it, and these are the questions I believe that the state
government and the Home Minister needs to answer. नमस्कार. जसे आमचे अध्यक्षान आणि लीडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगला, होम मिनिस्टर गोंया येता ही बरी खबर काय कितें ते आमकां कळटले. एज पर दी नॉर्म जेन्ना होम मिनिस्टर, इंडियाचो होम मिनिस्टर खंयच्याय स्टेटीन वेता म्हणजे इट इज एन एक्नॉलेजमेंट that there is a law and order problem in that state. हातून म्हाका दिसता होम मिनिस्टर एक्नॉलेज करता की गोवा there is a law and order problem. आम्ही सदांच म्हणत आयल्या ड्रग्स, रेप्स, मर्डर्स जे आमचे एलओपीन सांगला बाब रामा काणकोणकाराचे, ज्या जाग्याचेर फाल्यां ताचो फंक्शन दवरला लागींच गोवा मेडिकल कॉलेज आसा. तुम्ही वेतले बाब रामा काणकोणकाराक पळोवपाक? हे आमी तुमकां क्वेश्चन विचारता. तुम्ही विचारतले, लोक सदां म्हणटा कोण तरी मंत्री इन्वॉल्व आसा. तुम्ही विचारतले फाल्यां कोण आसा तो, आणि तो आसा जाल्यार तुमच्या स्टेजीर बसतलो तो. फाल्यां जेन्ना तुम्ही येतकूच आमी याद करूंक सोदता जशे एलओपीन म्हणा म्हादयचे जो 28 डिसेंबर 2022 डीपीआर जो साइन केल्लो आणि जानेवारीन 2023 बेलगांव जेन्ना वॉट होम मिनिस्टर बेलगांव आयलो आणि ताणे सांगले की आमची जी चेअरपर्सन आसा श्रीमती सोनिया गांधी, ताणे थंय सांगले की 2007 तिने डायव्हर्जन ऑफ मादय ओपोज केल्ले म्हण. हय, आम्ही गोंयकार खूप आभारी. तू डायवर्ट करपाक गेल्लो, आता फाल्यां येवन तू माफी मागता की हय आपणे मिस्टेक केली डायवर्ट करपाक, आम्ही ते चेंज करता. हे फाल्यां माफी मागपाक येता गोंयच्या लोकांकडे, गोंयच्या लोकांकडे माफी मागतलो की एक ट्रायबल लीडर सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जालो म्हण. तुम्ही माफी मागतले की डबल इंजिन सरकार तुमचो चलयता आसतना आयज गोंयान ड्रग कॅपिटल, रेप कॅपिटल, मर्डर कॅपिटल करून दवरला. तुम्ही फाल्यां तू कितें मुकुट घेवन येता, क्राउन घेवन येता, अवॉर्ड दिता गोंयच्या सरकाराक क्रायम कॅपिटलाचो? हे सगळे प्रश्न गोंयकार ऑनरेबल होम मिनिस्टर श्री अमित शाह विचारूंक सोदता. आणि लास्ट म्हणल्यार ताका एक रिक्वेस्ट करता, परते वेता तेन्ना ताणे प्रधानमंत्रीक विचारपाक जाय की जो स्पेशल स्टेटस प्रॉमिस केल्लो प्रधानमंत्रीन, लोक विचारताले गोंयचे लोक ताचे कितें जाले पळय ते. 11 वर्सां जाली तुमकां आतां पावरान आसा. ते प्रॉमिस केल्ले पळय हांगा लागींच मेर्शे जेन्ना आयिल्लो तेन्ना स्पेशल स्टेटस दितले म्हण. मायनिंगाचे तर तुम्ही विसरलेच. हे प्रधानमंत्री विचारा, लोक विचारताले म्हण, याद करतात म्हण, गोंयकार विसरूंक ना म्हण. आणि फायनली जे टायगर रिझर्वाचे जे आमचे एलओपीन सांगला, हायकोर्टान पासून सांगले टायगर रिझर्व डिक्लेअर करपाचे म्हण. तुम्ही पळय सुप्रीम कोर्टान आता अपील केला, ते आमच्या पैशाचे, लोकांच्या पैशाचे, टॅक्स पेयराचे पैसे
जे तुम्ही एडवोकेटांक हायर करून फायट करता हाचेर तुम्ही उलोवपाचे. देव बरें. फाल्यां व्हडलो प्रोग्राम आसा. आमचो देशाचो होम मिनिस्टर येता. माझी घर स्कीम लॉन्च करपाक. ती माझे घर कितें, गोंयचे सरकार इल्लीगल हाऊसेस आहात तेंका रेग्युलरायज करून दिता. काँग्रेस पक्षान तूं आयकलें आमी असेंब्लीन रेग्युलरायजेशन करपाक अपोज केल्लो. आमी कितें अपोज केल्लो, हो कायदो हाडलो तो कित्याक अपोज केल्लो, कित्याक हो कायदो लोकांक फोनाक घालता. आनी आमी मेंटेन करतात हें फकत इलेक्शनाचे जुमला. कित्याक इलेक्शनाचे जुमला म्हणटात आमी, पयले तुमी जाणात आमी असेंब्लीन उलयल्यात तेन्ना कायदो दाखयलो, सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट दाखयले. सुप्रीम कोर्ट कितें करून इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनाचे जजमेंट आफ्टर जजमेंट दिता. देखून केन्ना असलो कायदो हाडटात तेन्ना लोकांचे फायद्याक कायदो हाडूंक जाय की कोर्टान गेले जाल्यार सस्टेन जाता. नाजाल्यार कितें जातलें, एश कोन्न हाडलो तो कायदो आमी अमेंडमेंट पासून मूव केल्ले. सांगपाक की असले अमेंडमेंट घाल तूं ते कायद्याक पास जावपाक. कित्याक एक पाटी तसले अमेंडमेंट आयलो जाल्यार सगळे लोक सारबर जावपाचे. आज तूं पळय लोक खुशेन एप्लिकेशन दितलो. एप्लिकेशन दित तेन्ना चिंतो, हांवें एक एप्लिकेशन केलें जाल्यार हांवें सांगलें जालें म्हजें घर इल्लीगल, हांव बरोवन दिता म्हजें घर इल्लीगल, हांव म्हजे घराचे जॉब दितलो तुका, फूल मेजरमेंट दितलो. हें सगळें इन्फॉर्मेशन सरकाराक आसतलो. कोण तुजे विरोध आहात तेन्ना सगळें इन्फॉर्मेशन तुजे काडटलो आनी दवरतलो. एक पाटी ही जजमेंट आयली हायकोर्टासून, हो कायदो पास जालो, तें मटेरियल तेगे हाती आसतलो, डायरेक्ट तुगे घर डिमॉलिश करतलो. आज पळय कितले कन्स्ट्रक्शन्स इल्लीगल आशिल्ले, कितले कोमुनिदादीन एक्शन घेयल्लो, इतले वर्सां कित्याक एक्शन घेयल्लो ना. कित्याक सर्वेयर धाडूंक जाय, एकल्यागे घराचे जॉब घेवपा जाय आनी ते कोत्त म्हणलेले सगळ्यांगे दम गेलो आनी ते म्हणपाक लागले बाबा आमकां टायम ना, पयशे ना, आमकां मेशिनरी ना आनी सोडून दिले. हे लोक रावून उरले. पण हे पाटी तुम्ही एप्लिकेशन दिवन तुमचे पांयाचे कोराडे मारले तेन्ना हे डेंजरस तुमचे जाता. सेकंड, आमी दाखयला, हांवें एक व्हिडिओ काडलेलो, आमचे चड कोण गोंयकाराक बेनिफीट फायदो ना. कित्याक ते कायद्यार एक कंडिशन घायला, तुका कसलो वांटो आसा जाल्यार तुगे खंयचे भाटार. आनी तूं जाणा आमचे गोंयकार दुसरे गांवांसून लायक पेडणे गांवांसून आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयले, नाजाल्यार दुसरी सांखळीसून आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयले. अशें करून कितले आमचे गोंयकार एक गांवांसून दुसरे गांवांत गेले. पूण तेंगे मूळ गांवांत तेंगे वांटो आसा, तेंगे शेअर आहा, तेंगे रायट आसा. असले आहा जाल्यार तुजें एप्लिकेशन करूंक जायना. आनी तूं डिस्क्वॉलिफाय जात जाल्यार आनी केलें जाल्यार तूं वयल्यान 2 वर्सां जेली वयतलो. हें कायद्यान बरयलां आनी तुगे घर डिमॉलिश जाता. पूण आमगे गोंयकारांक कसलो फायदो आसतलो तें प्रश्न चालू. आतां इलेक्शन जुमला म्हूण आमी कित्याक म्हणटा, तुमी हो कायदो सामको पळयलो जाल्यार आतां 4 तारखेसून स्टार्ट करतले. 4 तारखेसून ऑक्टोबराचे कायद्यान कितें म्हणलां, तुका 6 म्हयने दिता एप्लिकेशन तुगे एप्लिकेशन फायल करपाक. आतां 6 म्हयने मागीर तो कोमुनिदादी धाडटलो आनी 6 म्हयन्यांनी तो डिसायड करतलो.
मागीर तुका आनी एक अपील रायट आहा आनी तूं पळय ऑक्टोबर 6 म्हयने आनी एक 6 म्हयने म्हणल्यार 1 वर्स जालें म्हणल्यार 2 ऑक्टोबर जालो इतले एप्लिकेशन आहात तेन्ना तुका डिसेंबरा पावले डिसेंबरा पावले म्हणल्यार इलेक्शनाक दारा लागीं पावले आनी मागीर म्हणटाले आतां लोकांक सांगतले बाबा आमी तुका साल्वार करूंक सोदतात काँग्रेस आनी दुसरे पक्ष तुजेर एगेन्स्ट आहात आमी तूं आमकां वोट करात आमी तुका साल्वार करतले नाल्यार ते सगळ्यांक तुमकां तुमगे घर मोडटले आनी तुमकां काबार करतले आनी अशें करून वोट बँक करपाक आनी वोट हाडपाक हे सगळें मांडणी तेंची आज पासून मुख्यमंत्री कितें म्हणटा आमी तुमकां साल्वार करूंक सोदतात आमी तुमकां घर दिवपाक सोदतात सगळे दाखोवपाक सोदतात आमी सगळे विरोध म्हण तेंचे आनी आमी एगेन्स्ट आहात म्हण हे खोट्यो आमी कोणाचे विरोध ना आमी पासून लोकांचे चिंततात आमी लोकांचे पासून बरें चिंततात म्हण तूं गाता तेन्ना तूं एक स्वीट पील दितना भितर वीक आहात तेन्ना अशें करून लोकांचें जातलें सो दीस इज वाय आमी म्हणटात दीस हो कायदो हाडटात ते एंड वीच इज गोइंग टू बी प्रिसाइडेड बाय अमित शाह ऑनरेबल होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया is going to be a recipe for disaster for these poor people who are especially those who will have their houses demolished by an act of the government. Question on the first topic that you had. तुम्ही म्हणले एक notice or some directive you have that is issued to all the it is a WhatsApp message. It is a WhatsApp message which they are sending to their own people. It is issued by whom? That I think government has to find out now who is circulating this. कोणे दी केली message आणि कसले surprise gift कसले like आमचे आमदार has explained माझी घर scheme is nothing but an election stand for 2027. अमित शाह पळय फाल्याचो येता ते 2027च्या इलेक्शनाची तयारी. He has explained very in detail that 6 महिने पयलीं आनी मागीर 6 महिने म्हळ्यार फुडलो ऑक्टोबर 2026 जाले. 2000 ऑक्टोबर 26 लोक जे एप्लिकेशनां दितली ती एप्लिकेशनां स्क्रुटिनी करपाक 2-3 महिने नाका. 2 महिने तुवें धरले जाल्यार डिसेंबर 2026 जाले. म्हणटा म्हणसर कोड ऑफ कंडक्ट घेतलो. वॉट विल हॅपन? बीजेपी विल हॅव ऑल द पीपल इन द स्टेट ऑफ गोवा ज्यांची घरां इलिगल आसा आनी ताणें सांगलें तशें की दीस दे विल यूज एज अ इलेक्शन टूल. तांकां धमकी दितले जर तर तुमी आमकां वोट मारना जाल्यार तुमचें घर वतलें. हें करून तांकां तो भंय घालून ज्या पद्दतीन हे बीजेपीचे सरकार डिक्टेटोरियल पद्दतीन पळय चल्लां this is nothing but an election stunt for 2027. This is very clear. This is absolutely clear. He has explained. He has put a video also on his social media. म्हाका दिसता हाजेर असेंब्लीनूय डिस्कशन जालें. विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान सांगलें की हे इल्लीगल पद्दती कशे ते यूज करून वोटरांक पळय भंय घालपाचो हो एक प्रयत्न चल्ला. ती मेसेज जी तुवें विचारली ती मेसेज व्हॉट्सएपाचेर खुबशे गोंयकारांक आयल्या. म्हजो प्रश्न इतलोच आसा की तातूंत तांणी सांगला की सरप्राईज गिफ्ट फॉर ऑल द सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबरांक मेळटलें. हे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान जाहीर करचें ते कितें सरप्राईज गिफ्ट. ते 15 लाख रुपया सांगिल्ले ते बी फाल्यां मेळटले जाल्यार म्हणून सगळ्या गोंयकारांनी या मरे. 15 लाख रुपया जर फाल्यां अमित शाह वाडटा तर म्हाका दिसता सगळ्यांनी वचचें पडलें ना सगळ्या गोंयकारांनी. If it's a WhatsApp message, is it genuine message? तुमका दिसता doubt करचें इन्व्हेस्टिगेशन करचें. we are missing the point. See, we are missing the point. ते लॉलीपॉप दाखयता तांकां कित्याक तांकां लोक हाडपाक जाय. सो तांकां सेल्फ हेल्प ग्रुपाक सांगता तुमी बाबा लोक हाडा सरप्राईज गिफ्ट दिता. इट इज अ वे ऑफ एंटायसिंग देम. ना तुमकां कोणे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे कोणे मेंबरांनी सांगला काय म्हणटा थंयसानूच ती मेसेज आमकां धाडल्या पळय अशें आमकां आपयतात. because many people will end up there for the price and they will come to know it's a It is not message surprise, surprise gift. It is dangling carrot. सी आणि एक जे दोतोरान सांगला अबाउट सगळो डेटा हे पळय स्कीम ते काडटा ते डेटा कॅप्चर जातलो. EHN स्कीम काडलेली आसा. EHN
तातूंत एचएनान लोकांची कोणाची इलिगल घरां आसा ती तांचे कडेन आतां डेटा आसा सरकारा कडेन आनी ते ब्लॅकमेल करता आनी ते पळय त्या दिसा काँग्रेस ऑफिसा फुडल्यान प्रोटेस्ट करपाक आयले थंय एक फुडें महिला पळय आसा तिचो फोटो आसा असो स्लेट घेवन माय हाऊस इज इलिगल म्हूण EHN नंबर सो एंड सो ह्या खातीर तांकां ब्लॅकमेल करून हाडटात प्रोटेस्टार दिस इज टू कॅप्चर द डेटा जशें धतरान सांगला अँड फायनली ब्लॅकमेल सरसकट विरोध केलो पळय आतां म्हजे घर येवन तेतून 70 मोकाशांची घराय नावार जातली म्हणून सांगल्यात. काँग्रेस सरकार इतले वर्स सरकार असले गोंयांत सगळ्यात लॉंगेस्ट सर्विंग CM 70 आसलो पूण तेणे मोकाशी घरां नावार करपा खातीर कांयच करूंक ना. सो लोक म्हटले एटलिस्ट ह्या सरकारान निदान कितें तरी पावलां उखल्ले अशें म्हणपाक शकता. एटलिस्ट 70 म्हाका तो रिपोर्ट पण अगरवालान केलो तो सरकार कित्याक टेबल हे करिना कित्याक ट्रान्सपेरन्सी इज देर 2-3 वर्सां तो रिपोर्ट हाऊसान उलयलाय मरे तो रिपोर्ट टेबल करचो. व्हॉट इज दिस गव्हर्नमेंट हायडिंग? फर्स्ट ऑफ ऑल यू आर सेइंग दैट द कांग्रेस डिड टेबल द रिपोर्ट दैट द BJP had done a thing by Mr. N.D. Agarwal, I think so, was the chairman of that committee. That table it. Why are they hiding? तोय बीजेपीनूच केलो म्हणटा. BJP केला टेबल कित्याक केला? Why? What are they hiding? Why are they hiding? बट रिगार्डिंग मोकासो हाऊजीस लोकांक एक खंय तरी एक होप दिसला. आता तो करेक्ट काय रॉंग हे तुम्ही सांगपाक शकता. सो ताचेर तुमचे कितें म्हणणें? व्हेरी क्लियर. बीजेपी सरकार इन चार्ज केन्ना येयला 2012 सावन प्रॉमिस करतात लोकांक कायदो हाडलो 2012 सावन आतां 2025 कितले वर्सां 12 वर्सां हे करपाक 15 वर्सां गेले तांकां कायदो हाडपाक. Why they didn't bring in the first year? Why they didn't bring in the second term? Why they are now trying in the third term? At the verge of or at the door when the election is coming, you must look at that. Second, the law I spoke about formula, but the law will apply equally relating to government land. Either government grant of government land cannot be done except by an auction. You understand it? So if government land has to be given by an auction, the regularization of illegal constructions on government land is actually never recognized happily by courts because it is public property. And the government is a custodian of the public property. So therefore, कायदो हाडलो लोकांक फोडयलो लोकांक फुलयलो कित्याक बरें हाडले म्हण आतां इतल्या वर्सांनी काँग्रेस पक्षान कांय केलें ना काँग्रेस सरकारान कांय केलें ना आमी केलें हें कशें पळयलें. सो प्लीज बी अवेर that this is nothing but a smoke screen. It is only to fool the people. लोकांक आश्वासन दिवपाक तुमचे आमी करतात दुसऱ्या पक्षांनी दुसऱ्या सरकारान केन्ना केलें ना हें गोंयांत जाता. 3 हो तिसरो टर्न बीजेपीचो त्याच पयलीं आनी एक पाटी पर्रीकराचो आशिल्लो कितें जालो 4 टर्न बीजेपी आशिल्ले. You don't ask questions what 70 years back was not done. You have been here in the government so many times. Why did you not think of these people all this time? Why are you thinking only when the assembly election is going to come? एकूच मिनटाचेर ती म्हाका दिसता तुवें सारको व्हॅलीड प्रश्न विचारला. हांव तुमचे मिडिया कडेन एक मागता फाल्यां अमित शाह येता. म्हाका दिसता हे प्रश्न तुमी अमित शाह जर विचारत जाल्यार तुमी नॅशनल न्यूजाचेर येतले. आमच्या गोंयच्या जर्नलिजमाचे कापाजदाद आमी दाखोवया. आतां सी ND अगरवाल विरोधी पक्ष फुडारी जाल्यार ND अगरवालाचो रिपोर्ट आसा. हय आतां हो रिपोर्ट केलो कोणें? तुमी म्हणटा बीजेपीन केलो जाल्यार बीजेपी टेबल कित्याक करना? असोच बीजेपीन 2012 काँग्रेसीचेर PAC रिपोर्ट म्हूण केल्लो 35,000 कोटीचो. तो फाल्यां अमित शाह हांव विचारता की ते 35,000 कोटी रुपये गेले खंय? बीजेपीच्या वेबसायटीचेर वचून पळयात. 2011 मनोहर पर्रीकर तेन्नाचो पार्टी प्रेसिडेंट नितीन गडकरी हाचे ऑफिशियल लेटर जे तांणी तेन्नाच्या प्रेसिडेंट ऑफ इंडियाक बरयल्ले अजूनय आसा. तातूंत क्लियर कट बरयला दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर so BJP has given on their letterhead 7,000 crores if I am not wrong, and they have estimated that it might be 25,000 crores. फाल्यां हो दिगंबर कामत सुद्दां त्या स्टेजीर आसतलो हे विचारा ताका.
की ते 25 ते 35,000 कोटी खाले कोणे आणि ताका तू केन्ना अरेस्ट करता. बीजेपी लोकांक दिशाभूल करपाक अशे खुबशे रिपोर्ट करता. तेन्ना सांगले कितें 35,000 कोटीचो स्कॅम जाला, आमचे सरकार आयले की आमी पयशे हाडटा. मात 13 वर्सां जाली, लोक विसरले. तशें सिमिलरली वो एनडी अगरवालाचो तांणी रिपोर्ट केला जस्ट लोकांक दाखोवपाक की आमी काम करता. काम कांयच करचें ना. 3 वर्सां लागना तो रिपोर्ट हावसान टेबल करपाक 3 वर्सां लागता. सो म्हाका दिसता सत्तरेच्या लोकांक दिशाभूल जावचें न्ही. दिस इज अनादर इलेक्शन स्टंट. जशें मनोहर पर्रीकरान मायनिंग स्कॅम म्हणून 35,000 कोटीचो केल्लो ते सेम पद्दतीन तुमकां हे फटोवपाचें आसा. दिस पर्टिक्युलर पॉट रिपोर्ट आसलो हेजेर आमी विधानसभेन उलयतना सांगलोले हॅव यू एक्सेप्टेड द रिपोर्ट और हॅव यू रिजेक्टेड द रिपोर्ट. बट दिस पीपल हॅव कीप्ट एवरीथिंग इन सायलन्स. Whether the government should come clear, N.D. Agarwal's report has been accepted or rejected. That is the main point. Why are you keeping it not transparent? म्हणजे balance केला, मोडिया केला because of this election gimmick. So it all connects to that this is all a jumla. किंवा प्रोटेस्ट करपाक ट्राय करतले रिगार्डिंग लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आम्ही तुमच्या माध्यमातल्यान एक प्रश्न घातल्या, खासदारान प्रश्न घातल्या, विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान घातल्या, आमदारान जर फाल्यां तो ती स्कीम जी लॉन्च करपाची येवपाचो आहा ताचे विस्तारान सांगा. हे घरा मरे तुमी तांकां फाल्यां प्रश्न हे गोंयकारांचे प्रश्न म्हणून सांगा. ताजेर कितें उत्तर दिता ते पळोवया, मागीर फुडली एक्शन घेवया. आणि आम्ही प्रोटेस्ट केले. फाल्यां तो म्हणटालो आपूण सांगपाक सोदतालो, आपूण गोंयकारां कडेन माफी मागूंक सोदतालो म्हादेक लागून. ते प्रोटेस्ट केले आनी आपणाक एलाव करूंक ना. पयलीं हे विचारा फाल्यां चाला. Actor will know, it clearly says that they will unauthorized houses will be authorized. So difference is unauthorized and illegal. So you are saying illegal, but they have mentioned that unauthorized structures or houses will be authorized. You want to play with the legal jargon, and I will explain it how it works. What in your view is illegal and unauthorized? The difference? So they will ask. They have asked for documents that electricity bill or something, and house should be also there on survey. See, unauthorized is very simple. It's a larger term for the word illegal. Unauthorized is when A, it doesn't have ownership of the land. Unauthorized is because it doesn't have, if it has ownership, doesn't have consent of all co-owners. Unauthorized can also be because it has no permissions from the authorities concerned, like town planning, panchayat or municipality, and the conversions and art. It becomes the entire genus of the unauthorized species. So therefore, you look at unauthorized, which is a larger thing. Because unauthorized can also be, I'm the owner of the land, but I did not take permissions. Because I was not getting the FAR, I was not getting the setbacks. So that it becomes unauthorized. Technically, it's also illegal, but it's unauthorized because it does not have the permission. So once it becomes authorized, the provision you must read further that no other authority then will be able to take action, which means it becomes legal. तुम्ही याचे नाव डायरेक्ट किती केलं मिनिस्टर हे म्हजें घर आसा पळय तितून कोमदादीचे लँड आसा. कॅप्टन तुजे मतदारसंघाक एक मनीस आसा तेजे कमला वस्ती म्हणून आसा थंय दाबोले. ते हायट ऑफ इलिगल आनी एनक्रोचमेंट करून कोमदादीच्या ताणें आपली बस्ती तयार केली आनी त्या बस्तीचेर आज तो व्हडलो मनीस जाला. काही दिसा पूर्वी ताणें एक स्टेडियमाचें उद्घाटन जालां ताजें. तुजें कितें म्हणपाचें? पळय, जितली म्हाका म्हायती आसा, जो पळय तो जागो तूं सांगता न्ही, तो हायकोर्टान म्हाका दिसता हालींच ऑर्डर दिल्या. आतां ऑर्डर दिल्ली आसा फॉर आयडेंटिफायींग एंड डिमॉलिशन. सो त्या लोकांकूय त्रासान घाल्ले आसा. आनी तेच जेन्ना हांव म्हणटालो हेचे नंबर, जे आतां दोतोरान सांगला तुवें बरो प्रश्न विचारलो की त्या घरांक जेन्ना इलेक्शन येवच्या फाटलें इलेक्शन येवच्या पयलीं 22 जेन्ना इलेक्शन आशिल्लें, म्हाका दिसता ऑगस्ट 21 कितें एक कायदो हाडलो आनी सांगलें की नोटिफिकेशन ईएचे नंबर दितले म्हूण तुमी सगळे फॉर्मां भरा. आनी त्या फॉर्माचेर सारकें स्पश्ट करून बरयल्लें आसा
आर यू द ओनर? नो. इफ नॉट, हू इज द ओनर? आणि सगळ्यांनी थंय बरयलें कोम्युनिकात इज द ओनर. आपणाच्या पांयार कुऱ्हाडी मारपाक ह्या सरकारान ताका फोर्स केलो आनी थंय एक फोटो लावचो पडटालो त्या फॉर्मार असो स्लेट धरून. इट इज इलिगल. ते हांवें सांगलां पळय, ते हांगा प्रोटेस्ट करपाक आयिल्ले भाजपाचे पार्टीचे. थंय एक महिला आशिल्ली, तातूंतली एक महिला अशी रावल्या, म्हजें घर इलिगल म्हूण EHN नंबर उमको. ना हांगा प्रोटेस्ट करपाक ते आमचो डिफेन्स केल्लो पळय तेजूच. महिला कोण का? महिला तर येतले आता सगळे. चीज आय थिंक सो जिल्ला ऑर समथिंग. सो ताणी सगळ्या लोकांक गोंयकारांक फसयले ते. कोणे EHN पळय ते भरूंक ना फॉर्म, ते बाबडे सेव जाले. आतां हांगा तेच तशें दोतोरान सांगलां बरोवन दितले, कित्याक तांचे कडेन डेटा ना. आतां डेटा दितले, घेतले आनी म्हणटाले पळय हो डेटा आसा, तुवेंच बरोवन दिला, तुजें घर इलिगल. आणि लास्ट आय थिंक 2016 BJP सरकारान रेग्युलरायझेशन ऍक्ट ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हाडलो. तेन्ना आमंत्रण दिल्ल्या सगळ्या लोकांक तुम्ही रेग्युलरायज करा आणि 10,000 रुपये एकट्याने दिले. 8,000 आणि 300 किती ऍप्लिकेशन दिली. 10,000 इंटू 8,000 8 कोटी आणि 30 लाख रुपये किती झाले ते ऍप्लिकेशन. कितले रेग्युलरायज झाले, कोण हायले ते पैसे. आणि एकट्यानी आर्किटेक्ट इंजिनियर काढून प्लॅन काढून सगळे करून सर्वे करून डॉक्युमेंट घालून लायले आणि सगळे गेले. समजून हांव कितें म्हणटा, हे सगळे दाखोवपाक फोटोवपाक कितें इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना 2016 2017 इलेक्शन जालें. आतां 2025 27 जानेवारी आमगे इलेक्शन जालें. 26 काबार जालें, 27 इलेक्शन जालें. टायमींग पळय. फाल्यां अरविंद केजरीवाल सुद्धा जो आपाचो कन्व्हेनर आहा तो सुद्धा येता. मात 4 वर्सां जाली तुमचो अजून कोण नॅशनल लिडर गोंयांत येवंक ना. सो तो आतां येवपाचो ना तुमचो कोण? आमचे नॅशनल लिडर रेग्युलर येत असता मरे. आमी कितले आयले मरे तुमच्या मुखार कितले नॅशनल लिडर? म्हाका सभा अशी घेवंक ना न्हू. अरविंद केजरीवाल कितें रावता, अमित शाह मेळपा आतां. अमित शाह न्हू, मात तो मिटींग आहा बीजेपीचे आपाचे सगळे अरविंद केजरीवालान आता एक जस्ट ट्वीट केला आणि म्हणाले की गोंयांत कितले इलिगॅलिटी चलता ते काँग्रेस आणि बीजेपी च्या गुंडाराज चालता म्हणून त्याने ट्वीट केलेला भाजप आणि काँग्रेसच्या युतीचं असं म्हणून त्याने ट्वीट केला. अरविंद केजरीवाल सरकार कोणाचे हा? काँग्रेसी सरकार हा. 13 वर्स जाली बीजेपी गव्हर्नमेंट हा मरे. अरविंद केजरीवाल मातशें तुमी सांगा की गेल्ली 13 वर्सां गोंयांत भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हा. काँग्रेसी सरकार 2012 7 ते 12 आहले न्ही. एज फॉर माय इन्फॉर्मेशन आय वॉट आय रिमेंबर इज फ्रॉम 7 to 12 काँग्रेसी गव्हर्नमेंट आशिल्ले. सो हांवें वाचून आतां तो ट्वीट पळयलें. इफ ही सेइंग आय डोंट नो व्हॉट इज रिफरिंग टू. अलायन्स वुड लँड अलायन्स. आप पार्टी टार्गेटिंग काँग्रेस आम आदमी पार्टी काँग्रेस. ती म्हाका दिसता आयचो फोकस आमी डायवर्ट करूया नाका. एनीवेज हांवें जाल्यार तें पळोवना. वी वील सी इट इन डिटेल एंड देन वी कॅन रिएक्ट ऑन दॅट. टुडे मेन फोकस इज फाल्यां देशाचो गृह मंत्री गोंयांत येता. कित्याक येता? ह्या देशाच्या ह्या राज्याच्या जी जनता आसा तांकां 2027 जे इलेक्शन येता त्या इलेक्शनाक वोट गॅल्वनायज करपाचें हें एक षडयंत्र. आमची गोंयकारां कडेन इतलीच मागणी आसा. दोतोरान सांगलें तशें की अनऑथोरायज्ड स्ट्रक्चराक जेन्ना ह्या सरकारान बील हाडिल्लें ती 8,300 एप्लिकेशनाचें आजून कांय जावंक ना. तांणी आतां थंय फाल्यां गर्दी दाखोवपाक सांगला सरप्रायज गिफ्ट मेळटलें सेल्फ हेल्प ग्रुपाक. ते म्हाका दिसता आज सांजे मेरेन रात मेरेन भारतीय जनता पार्टीन सांगचें की सरप्रायज गिफ्ट कितें. कित्याक वाय ओन्ली सेल्फ हेल्प ग्रुप्स? जर सरप्रायज गिफ्ट ते 15 लाख रुपये दिवपाचे आहा ते सगळ्या गोंयच्या जनतेक मेळपाक जाय न्ही. कित्याक तांच्याच प्रधानमंत्रीन सांगिल्ले 15 लाख रुपये दितलो. आनी मेन जी म्हजी घर स्कीम जी आसा म्हाका दिसता लोकांनी हांगा बळी पडचें न्ही. वी वॉन्ट दॅट लोकांची जी घरां आसा ती करेक्ट लिगल वेन ती जावपाक जाय. हातून खूब लूपहोल आसा आनी व्हिडियोय काडला, असेंब्लीन आमी मांडला. आनी ज्या पद्दतीन 6 म्हयने मागीर 6 म्हयने हें फक्त प्रायमा फेसी अशें दिसता की हो एक इलेक्शन स्टार्ट. तुमचे ते तुम्ही मेन्शन केले विथ रिस्पेक्ट टू रोड जे एडॉक जे कॉन्ट्रॅक्ट दिले ना आतां पळय ना मातशें कंप्लीट ना. तुम्ही म्हणले ऑल्सो यू सेड एट द एंड दॅट बीजेपी शूड गो ऑल थ्रू आउट गोवा
and build this ad hoc roads everywhere. So तुमका दिसता that they should keep on inviting national leaders all over Goa so that the roads get done. This is what you're hinting. पयर गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री पणजे मार्केटान गेलो. कित्याक गेलो की आमी जीएसटी देंवयली आणि म्हणून तो सगळ्यांक ते लाडू वाटत गेलो. एक पणजेच्या खऱ्या निष्ठावान गोंयकारान ताका तोंडार सांगले की तुम्ही काबार केले म्हणून आमकां जीएसटी हाडून आमी काबार. सो फाल्यां अमित शाह येता. मुख्यमंत्र्यान मातसो ताका प्रत्येक घरान व्हरचो आणि पळय 4% इलेक्ट्रिसिटी तांणी दर वाड आतां ऑक्टोबरान केल्या ती वचून तांकां सांगचे की हे तुमकां आमी दिवाळे गिफ्ट दिला. या प्रत्येक सामान्य बारीक गरीब गोंयकाराक आमी 4% इलेक्ट्रिसिटी वाडयल्या आणि तुमकां फोंडान घातल्या. हे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान करचे. दुसरे हांवें रस्त्याचे कित्याक काडला कित्याक जेन्ना आमी तुमी पळयता एवरी पावस आयलो किंवा एवरी रस्ते पिड्यार झाले की मुख्यमंत्री फक्त डेडलाईन दिता 24 वरांत जातले. चवथीक ताणें 48 वरांत करता म्हण सांगिल्लें. म्हाका सांगू ना तुमकां ताणें पांया पडून बीन सांगिल्लें मरे 48 वरांत सगळे रस्ते चकाचक जातले म्हणून. खड्ड्या काढून आता कितें केलें? आता त्याच खड्ड्याक खड्डो भोंवता गोंयभर. PWD मंत्री केला. सो आज गोंयची जनता ही सारखी रस्त्याक लागून पिडीत जाल्ली आहा. प्रत्येक गोंयकार आज इंटेरियर भागान रस्ते सारखे ना. ह्या सरकाराच्यान कितें करपाक जायना. सो हांवें एक फॉर्म्युला सांगला. जो प्रश्न आमी विचारिल्लो पळय की ह्या सरकारान ह्या 4 कॉन्ट्रॅक्टराक अंडर डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड तांचे कडल्यान होम मिनिस्टरच्या विजिटाच्या नांवांत चकचकीत हॉटफिक्स घेवन घेतले. सो म्हाका दिसता होम मिनिस्टर आतां सांगचे की गोंयान जितले रस्ते पाड जाल्या ते आपल्या नांवाचे डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड सगळे करचे. सोल्युशन दिल तुका. रामा काणकोणकाराक विजीट करचो. लागींच आसा हॉस्पिटल.